सर रिसेंटली तुमचो एक व्हिडिओ व्हायरल जाला, कितें प्रकरण कितें म्हणून ते? रिसंटली न्हू, आयजूच तो वायल गोईंग फ्रॉम पेंजीम, आयज पणजेच्यान घरा वयताना म्हाज्या नजरेक एक बस दिसली आनी ते बशीन फाटल्या शिटार जी फाटली जो रो आसता शिटाचो, त्या शिटाचेर खूब धाकटी भुरगीं बसलेलीं आनी भुरगीं बसलेलीं आसतना ते बशीचो जो फाटलो आरसो आहा तोच नासलो आरसो बशीक ते, आनी ती भुरगीं नाचतालीं, भुरगीं खेळटालीं. जर सडन ब्रेक जाल्लो किंवा फुडल्यान कोण येवन जर ड्रायव्हरान ब्रेक मारलेलो आनी कितें जावन जर भुरगें भायर पडलेलें आनी जर त्या भुरग्याचें जर कितें बरें वायट जाल्लें जाल्यार मागीर ताका रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेवपाचो तेजी? आतां आमचे कडेन ट्रॅफीक पुलीस आसा, आमच्या कडेन RTO आसा. आतां ह्यो ऑथॉरिटीज हांकां ह्या आरशे नासलेल्यो गाडयो रस्त्यार चलता ते दिश्टी पडना? अथवा तुमी हांकां परमिशनां कित्याक दिता? हांव तुका कितल्यो तरी गाडयो दाखयता, ते जशें कसलो तरी माल भरून हाडटात पळय, भाजी बिजी भरून हाडटात आमी, कोबी बिबी तशें भरून हे भुरग्यांक घेवन येता. हांव तुका असल्यो कितल्यो तरी बशी दाखयता. आयज ऑथॉरिटी हांकां परमिशनां कशीं दिता? ह्या चकट्यान जर कोणाक हेल्थ इश्यू जाले, जर कोणाक दम्याचें आसा आनी ते जर फुगार जावन हें जालें तर मागीर रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण दितलो? आयज हे जे प्रॉब्लेम आसा पळय हे दिसान दीस वाडत चल्लेले आसा, हेजेर कंट्रोल कोणाचो ना. म्हणून तो एक बारीकसो व्हिडिओ हांवेनूय केलो की पळोवपाक आनी दाखोवपाक की बाबा ऑथॉरिटीज खंय आसा तुमी. आयज तुमची खऱ्यांनी गरज ज्या टायमार आसा थंय तुमी ना. सो आय डोंट नो वॉट RTO इज डुईंग. म्हाका दिसना RTO खंय आहा किंवा आसा काय ना तेंय कळना. सर तुम्ही जेन्ना म्हटलें की तुमी पंजीम पयलें म्हणून, पंजीम आतां स्मार्ट सिटी जाल्या, स्मार्ट सिटीन स्मार्ट कॅमेरा सुद्दां आसा, तर हे तुमी कशें पळयता? ते स्मार्ट कॅमेराज कोणाक पळोवपाक दवरले म्हाका खबर ना. आतां सेकंड थिंग म्हाका खबर बी ना ते चलता काय ना ते, कारण हेंची ऑथॉरिटी चलना जाल्यार कॅमेरा खंयच्यान चलतले? तर म्हाका दिसता जी स्पीड आसा पळय, कासवाची जी स्पीड आसा पळय ती हेंच्यांनी रॅबिटाची स्पीड करपाची गरज आसा. म्हाका हेंचे स्पिडीचेर बिलकूल डावट आसा. आनी आय थिंक RTO, आय डोंट नो हाव RTOज आर अलाउडिंग सच कायंड ऑफ व्हेहिकल्स ऑन रोड जेतून भुरग्यांक धोका आसा. स्कुलाची बस ती, स्कुलाच्या भुरग्यांक घेवन वयतली बस ती, आनी म्हाका दिसता अशेंच चल्लेलें आसा आनी कोण ना पळोवपाक. कॅमेराज आसून सुद्दां म्हाका दिसता ते चलना. सो आनी तुका कितें सांगतलो? सर आतां तुमी स्कूल बस म्हटली, तेतून दोन कॅटेगरी, एक प्रायवेट बस आसता, एक कदंबा बस आसता. तर कदंबा सुद्दां ओवरलोड वयता, ते तुमी कशें पळयता? पळय तेच सांगलें न्हय बाबा, कितें आसा खंय तरी मॉनिटरींग जावंक जाय अशें दिसना? आतां भुरग्यांचो फ्युचर बरो जावचो म्हणून प्रत्येक मनीस आपल्या भुरग्यांक स्कुलाक धाडटा. आतां सगळे आवय बापाय कडेन काय पॉसिबल ना की बाबा ती स्वता तांकां हार्ड वर्क करीत म्हणून ती ह्या बसींक हायर करता, प्रायवेट आसूं किंवा गव्हर्मेंटाची कदंबा आसूं. आनी तेंचो उद्देश कितें आसता आनी तेंचे रिक्वायरमेंट कितें आसता ह्या फाटल्यान की म्हाजो भुरगो जो आसा तो सुखरूप इस्कॉलान वयचो आनी सुखरूप इस्कॉलांतल्यान घरा येवचो. आतां हे जे ड्रायव्हर, कंडक्टर आनी हे कदंबाचे प्लस हे जे प्रायवेट कोण आसा बशीकार, हे कितें करतात, हांकां 4 पयशे जास्त मेळपाक जाय म्हणून हे भाजी भरलेल्या सारकी ते भुरग्यांक भरतात. आनी ती भुरगीं मागीर मस्ती करतात, उडयो मारतात, ते व्हिडिओनूच पळय तूं, व्हिडिओ मार आनी खूब कितें भितर चल्लेलें आसता. आनी तेतून जर कितें जालें जाल्यार मागीर कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता? हेज्या खातीर म्हाका दिसता RTOन सदांच रस्त्यार रावपाक जाय. जर ओवरलोड जर बस खंयची आसा आनी तेतून जर भुरगीं ओवरलोड येता तर तेजेर लक्ष दवरपाक जाय आनी जर तशें आसा जाल्यार फायन दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. सर लास्ट इयर एक बालरस सुद्दां खळयेन पडली, ड्रायव्हर न्हिजलो म्हणून अशें आयकपाक येयलेलें. त्या प्रकरणान तुमी कशें पळयता तें? आतां खळयेन तशें पळयता एक बस म्हाका दिसता केन्ना तरी फेरीबोटीच्या हेतून गेली. म्हणजे कितें आसा ना मरे, कितें म्हणटा ताका, बेशिस्त, डिसिप्लीन म्हणटा ती कोणाक ना, शिस्त म्हणटा ती कोणाक लागना. आनी RTO कोणाचेर एक्शनूच घेयना जाल्यार शिस्त कशी लागतली? काय RTO पयशे घेवन कसले सेटींग करता हेंच्या बरोबर म्हाका खबर ना. बिकॉज आतां जर ते हारशे नासलेले बशी घेवन हे रस्त्यार भोंवता तर हेजो अर्थ व्हेरी सिंपल, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक आनी RTOक पयशे येता आसतले हेंचे. दॅट्स द रिजन दीस पीपल आर नॉट टेकिंग एनी सिरियस एक्शन ऑन इट.
ओके सर, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमचो आसा माविन गुदिनो, तशेंच एज्युकेशन मिनिस्टर आसा आमचो प्रमोद सावंत. कितें सांगपाचें दिसता तांकां दोगांयकूय? एज्युकेशन मिनिस्टर हांगा खंय इन्वॉल्वमेंटाक येयना. हें जें लागता तें माविनाक लागता. तर माविनान हेजेर कंट्रोल करपाक जाय न्ही. एज्युकेशन भुरगीं शिकता काय ना हेजेर जर आमी टिचरी शिकयता काय ना तेन्ना खंय तरी प्रमोद सावंत येयलो. नाव इट इज कंप्लीट रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ RTO and that concerned department is of Mr. Mavin Gudin, transport minister. आता आरशे नासलेल्यो गाडयो घेवन रस्त्यार भोंवता म्हणजे तूं चिंत मरे. आता हेजो अर्थ हेंच्या गाडयांक इन्शुरन्स आसा काय ना देव जाणा. हेजो अर्थ हेंच्यो गाडयांचे जे ड्रायव्हर चडटा तेंच्या कडेन लायसन्स आसा काय ना देव जाणा. सो हांव म्हणटा कितें RTO इतको बेशिस्त जावन न्हिदला की तुमकां पडलेलेच ना. फाल्यां कोण नेपाली आनी खंयसर येतले आनी गाडयो चलयतले आनी सेम थिंग इज हॅपनिंग. ओके सर, जेन्ना आमचो रिपोर्टर RTO कडेन गेलोलो ह्या प्रकरणा बद्दल विचारपाक, तेन्ना तेंच्यांनी म्हळ्यार तेंच्या कडेन खंय एनफोर्समेंटान फोर्स ना की गाडयो अडोवपाक, ते तुमी कशें पळयता? म्हणजे समजूंक ना म्हाका. तेंचो जो एनफोर्समेंट आसा RTOचो, तेंच्या कडेन फोर्स ना, म्हणजे आनीक मनीस ना जे अशें ट्रॅकिंग करपाक या धरपाक बीन गाडयो. अरे मागीर वाडया मरे, घाला RTO आनी जॉब काडा मरे. हांव हेका सांगता, माविन गुदिना सांगता, फक्त ते भगवे घालून देवळां साफ करनाका, हो कचरोय साफ कर, घाल, वाडय मरे, एम्प्लॉयमेंट वाडय आमच्या भुरग्यांक तरी, आनी गोंयकारांक काम दी. एम्प्लॉयमेंट वाडय म्हणजे तुका जाय तें कर न्हू, गोंयकारांक जॉब दी आनी जाता जाल्यार फुकट दी. हांव येता तुजो व्हिडिओ करपाक, तुवें मागीर इतके जॉब दिले म्हणून, आनी ते जॉबान हे लोकांक शिस्त लावपाक मातसो प्रयत्न कर. हेवी फायन दी, हेवी फायन दी. कित्याक जायना सर? हेंकां भितूर करपाचेंच ना, काय जाल्यार जातलें कशें? ओके, थँक्यू सर. थँक्यू.